सरकारा भितर ते आतां मिटिंगे घेवपाक लागले आसा. आमी परतून एकठांय जावया. एकठांय जावन करपाचें कितें? हे एकठांय करता ते फक्त आपली पॉलिटिकल भाकरी खावपा लागून. आमचे 3,500 करोड जो आसा तो आमकां अलॉट जाता वो सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान जाता आनी स्टेट गव्हर्मेंटान जो आसा तो आमच्या लोकांचेर खर्च करपाची गरज आसता. पूण हे आमचे चारूय MLA जावं एक्स MLA हेंच्यांनी केन्ना हो प्रश्न ह्या सरकाराक केलो काय? ना करूं ना जाल्यार कित्याक करूं ना? तुमची बोल्सां भरपा लागून. इलेक्शनां जेन्ना तुमची दारां येता तेन्ना हेंकां तुमी जाप विचारपा जाय. हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां पयशे धाडटा गोवा गव्हर्मेंट, जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट आमचे कडेन हे पयशे पावयना जाल्यार तुमी त्या विधानसभेक वचून कितें करता? हो 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट गोंयाक कित्याक जावना? आयज आमच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो जमनी आमचे कडेन उरतल्यो आसल्यो. 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कितें सांगता? रायट टू सेल्फ गव्हर्नन्स एंड रायट टू ओनरशीप. आयज 4 नालायक आनी तेचे पयलीं अजून पर्यंत कोणी आवाज कित्याक काडूना? आनी जेन्ना हे सरकार ह्या सत्तेचेर येयल्ले आसात असो दीस एकूय ना ह्या गोंयच्या धर्तरेचेर की आमचे आदिवासी लोक रस्त्यार ना. हे कोणी हाडले? जाल्यार हे आमचे 4 नालायक आसा तेंच्यांनी हाडलेले आसा. पूण आमच्या लोकांनी सजमन घेवपाची गरज आसा. कारण ते एक रक्त म्हणटा तेन्ना आमचो लोकूय भावूक जाता आनी परत तांकां इलेक्ट करून हाडटा. ही आमी चेंजीस करपाची गरज आसा. आनी हितून भितर आतां थोडेशे आमचे जे मिनिस्टर जे आसा जे सरकारा भितर ते आतां मिटिंगे घेवपाक लागले आसा. आमी परतून एकठांय जावया. एकठांय जावन करपाचें कितें? एकठांय जावन आमची लोकां मेळटले कितें? तुमी करोड घेवन घरा कडेन बसले आसा. आमी लोकांनी करपाचें कितें? आमच्या भुरग्यांनी करपाचें कितें? आयज हे एकठांय करून लोकांक हांव सांगपाक सोदता की हे एकठांय करता ते फक्त आपली पॉलिटिकल भाकरी खावपा लागून. आमच्या लोकांक कांयच जावचें ना. तांकां उलोवपाचें आसा जाल्यार त्यांनी जो आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फंड अलॉट जाता जवळ जवळ 3,500 करोड जो आसा तो आमकां अलॉट जाता वो सेंट्रल गव्हर्मेंटांतल्यान आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान जाता आनी स्टेट गव्हर्मेंटान जो आसा तो आमच्या लोकांचेर खर्च करपाची गरज आसता. पूण हे आमचे चारूय MLA जावं एक्स MLA हेंच्यांनी केन्ना हो प्रश्न ह्या सरकाराक केलो काय? ना करूं ना जाल्यार कित्याक करूं ना? तुमची बोल्सां भरपा लागून. आयज आमच्या लोकांक खबर आसपा जाय जेन्ना हो बजेट ठरता जेन्ना दिल्लीचे गव्हर्मेंट जे आसा तो आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटान ह्या आदिवासी लोकांचेर इतलो पयसो खर्च कर म्हणून ह्या गोवा गव्हर्मेंटाक दिता. पूण आमची सरकार जावं आमच्या मिनिस्टरां बरोबर हे पयशे खंय घालता ते आमकां खबर आसना. पूण ह्याचे कॅल्क्युलेशन तर करपाक वचत जाल्यार एक घरा तर एक वोटींग करता जाल्यार ते एक मनशाक 4 लाख रुपया एक वर्सा येवपाक जाय. जाल्यार एक वर्सा 4 लाख रुपया आमकां मेळटा एक वोटिंगा फाटल्यान? कोणा मेळ्ळ्या? हे कॅल्क्युलेशन तर करपाक वचत जाल्यार एक मनशाक 4 लाख एवरी इयर मेळपाक जाय. एवरी इयर खर्च करपाक जाय. 2 वोटींग आसात जाल्यार 4 लाख तेणी आमकां 8 लाख आमकां खर्च करपाक जाय. इतलो सारको सगळो पयसो जो आसा इतले वर्साचो तो खंय गेल्लो आसा? हे आमच्या भुरग्यांनी आयज येणारे भुरगीं जे आसा तेंच्यान शिकून ह्या सरकाराक जाप विचारपाक जाय. आनी ह्या इलेक्शनां जेन्ना तुमची दारां येता तेन्ना हेंकां तुमी जाप विचारपाक जाय. हो सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां पयशे धाडटा गोवा गव्हर्मेंट, जाल्यार गोवा गव्हर्मेंट आमचे कडेन हे पयशे पावयना जाल्यार तुमी त्या विधानसभेक वचून कितें करता? हो प्रश्न आमच्या लोकांनी विचारपाक जाय. तुमी ह्या फुडें तयार आसतले विचारपाक? आयज आमचे चारूय जाण गांवां भोंवता की आमी आतां एकठांय जावया फक्त इलेक्शनाक लागून. हांव तांकां सांगपाक सोदतां आनी आमच्या लोकांनी तांकां विचारपाची गरज आसा. आमकां सत्तेन दिल्लो अधिकार 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन अजून पर्यंत इम्प्लिमेंट गोंयाक कित्याक जावना? हो 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन गोंयाक तर लागू जाल्लो जाल्यार आयज आमच्यो ज्यो जमनी आसा त्यो जमनी आमचे कडेन उरतल्यो आसल्यो. 5th शेड्यूल ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन कितें सांगता? रायट टू सेल्फ गव्हर्नन्स एंड रायट टू ओनरशीप. आयज आमचे कडेन ओनरशीप आसा. आयज तर आमचे कडेन ओनरशीप आसली जाल्यार आयज ह्या कारापूरच्या गांवांत अधिकार आसलो की भायलो कोणी येवन ती जमनी घेवपाक शकनासलो. भायलो तर सोडूनय ती स्टेट गव्हर्मेंट सुद्दां आमच्यो जमनी घेवपाक शकनासलो. सेंट्रल गव्हर्मेंट आमची जमनी घेवपाक शकनासलो जो पर्यंत आमची आदिवासी ग्राम सभा ताका परमिशन दिना. इतलो सगळो रायट जो आसा तो आमकां 5th शेड्युला भितर दिल्लो आसा जाल्यार हे 4 नालायक आनी तेचे पयलीं अजून पर्यंत कोणी आवाज कित्याक काडूना? आनी ह्यो जो व्हिडिओ जो पळयणारे जे आमचे लोक आसा जे आमचे रक्ताचे भुरगे आसा तेंच्यांनी ह्या 5th शेड्यूल कितें म्हणटात जाणून घेवपाची गरज आसा. तसोच पंचायत एक्ट 1996 बी हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. पंचायत एक्ट 1996 कितें सांगता की जे पंचायतीन 50% वयर आदिवासी लोक रावता जाल्यार ती पंचायत आदिवासी ग्राम पंचायत म्हणून फॉर्म करची आनी त्या पंचायतींतल्यान जें उत्पन्न जाता तें आदिवासीचो अधिकार आसतलो. आदिवासी डिसिजन घेतले ना स्टेट गव्हर्मेंट घेतलो ना तो सेंट्रल गव्हर्मेंट घेतलो. इतलो अधिकार त्या 5th शेड्युलाक दिल्लो आसा आनी हो पैसा एक्टा भितर तितून पावर दिल्लो आसा. आयज खंयच्याय आमची आयन वोर चलता जर तर आयन वोर काडपाची
ती हे आसा पॉवर जी आसा परमिशन जे आसा ते आमचे कडेन आसा आमी जाय जाल्यार ते स्टेट गव्हर्मेंटा दितले आमी जाय जाल्यार ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा दितले जाल्यार खंय डील करपाक ते करतले पूण स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट हे घेवपाक शकना डिसिजन घेवपाक शकना तो आयन ओव्हर काडपाची जावं ते आमची डॅम आसा ते डॅमा जर 5th शेड्युला अंडर आमच्या पंचायती येता जाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट ते उदक खंय पावोवपाचे कोणा पर्यंत पावोवपाचे कोणा कडल्यान कितली ते बिल्लां लावपाची टॅक्सी बसोवपाचे हेचे डिसिजन सुद्दां 5th शेड्युला भितर आमकां आसा जाल्यार इतली वर्सां हे जे आमचे नालायक आसा तेंच्यांनी तुमकां सांगला काय सांगना जाल्यार तुमी तांकां विचारा इतले सगळे कायदे जे आसा त्या कायद्या भितर जितले लिपोवन दवरले आसा ते आमी तांकां विचारपाची गरज आसा तसोच